आज फोंडा पुलीस स्टेशनाचेर दनपारचे 3:30 वरां इन्फॉर्मेशन आयलें की जो सांताक्रूज फोंडा हातूंतल्यानच्यान की तांचो भाचो जो आसा तो थंय पडिल्लो आसा घरानूच भितर आनी लॉट ऑफ इंजुरीज आसा. PI फोंडा पुलीस स्टेशन तुषार लोटलीकर वो थंयसर वचून पयलीं प्रिलिमिनरी इन्वेस्टिगेशन्स केले, तांणी इन्क्वायरी केली आनी ताजेर पळोवन चुकलें की मामा आनी भाचो जो आसा मामाचें नांव कृष्णा सदाशीव नायक, वो 65 years old, वो आपल्या बायले बरोबर घरान रावता, तांचें ओन घर. आनी सायडीकल्या रुमान सेम घरान अविनाश धनंजय नायक, वो 42 वर्साचो, ताजो भाचो भयणीचो चलो हो रावता आनी ताजें लग्न बीन कांय जावना. आनी भरपूर कोप मारप. तेंचे फाटल्यान जो रूम रावता तेजे फाटल्यान किचन आसा, सगळें मातयेचें घर. ते किचनाचे वयले पत्रे जे आसा ते मोडून पडले आनी फाटल्या दिसांनी पावस जेन्ना पडलो तेन्ना ते भिंतीचेर सगळें उदक येयलें, तें प्लास्टीक धांपलें. सो हो मामा जो आसा तो ताका परतून सांगतालो की तें किचन धांपून घेवया, नाल्यार तें आसा ती वणती बीन मोडून पडटली, पावस आतां आयला. हो सदींच ताका सांगप सकाळचो वता आसतना 8 की आपूण रोखडोच 8 सांजचो घेवन येता, कामाक वता. तो डिलिव्हरी बॉय म्हणून काम करतालो, वता आनी 8 म्हणून. पूण आतां नियरली 2 म्हयने 3 म्हयने जावन गेले, 2-3 वर्सां जावन गेली. अशें चलिल्लें आसा की हो कांयच हाडना ते पत्रे बित्रे. आनी काल सकाळीं ताणें वता आसतना सांगलें की आपूण पत्रे घेवन येता म्हणून. काल आयतार आशिल्लो, आपूण रोखडेच पत्रे घेवन येता, च्या घेता आनी रोखडे पत्रे घेवन येता म्हणून. आतां पत्रे घेवन येता म्हणलो तो मनीस परतून आयलोच ना. तो रातचो 11:15 आयलो, जेन्ना ही न्हिदिल्ली. तो आयलो ताज्या म्हणण्या प्रमाणे की हें मारलें, बालदेचेर खोट मारली, त्या बरोबर व्हडलो आवाज जालो आनी हांकां म्हणपा लागलो जितोच मारपाक जाय अशें म्हणपा लागलो. आनी त्या बरोबर ताजी जी बायल आशिल्ली म्हणजे मामी ताजी, ती उठून भायर आयली दार काडून. तर आरे कितें तूं पत्रो हाडटा म्हणून सांगिल्लो आनी तूं सकाळीं गेल्लो रोखडो येवपाचो, तो आतां रातचो 11:15 आयला. इतक्यान घोव तिजो म्हणजे मामा होवूय उठून भायर आयलो. तेन्ना बाचाबाची जाली तोंडाची. मागीर ही मामी जी आसा ही मातशी मदीं पडली सोडोवपाक तांकां. मामीकूय मातशें धक्को मारलो आनी सायडीक उडयली, तोवूय मामा पडलो सायडीक. ती मामी बॉडी सारकीच भिली, सामकीच आसा ती बारीक. शी इज ऑल्सो नियरींग 60s, लोकांचें काम करता घरांतलें आनी आपल्याचो उदरनिर्वाह करता. ती भिली आनी ती धांवली, पडली बिडली, तिच्या हातीक बितीक लागलें, कोपराक धोपराक लागलें. ती फाटले सायडीक वटेन गेली हांचे. आनी ती मागीर म्हणटा की कितें जालें एक्झॅक्टली हांचें खबर ना, बरें आसा. पण सकाळ फुडें पळयलें जाल्यार ताज्या तकलेचेर फातर घातिल्लो आसा, जो नांव अविनाश हाज्या तकलेचेर. आनी 2-3 फातर आसा, तोंड सारकें स्मॅश जाल्लें आसा आनी कंप्लीट थंयसर डेड आसा. मागीर आतां ताजी भयण जी आसा श्रीमती अमिता नायक, ही मॅरीड सिस्टर सावयवेरें रावता. तिणें कंप्लेन दिल्ली आसा आनी जेन्ना तिका कळ्ळें की हे रातचे तांचे झगडी जाली आनी मामान फातर घालो ताजेर आनी ताजेर पडलो तो. आनी 2-3 फातर आनी चड घाले, तितून तोंड बीन ताजें सगळें डिसफिगर जाल्लें आसा आनी ताज्याक लागून तो मेल्लो आसा. सो आमी मर्डर केस रेजिस्टर केल्ली आसा. आनी कृष्णा सदाशीव नायक जो मामा 65 years old, हाका आमी ताब्यान घेतिल्लो आसा. डेड बॉडी आमी पंचनामा बीन सगळें करून आमची सायंटिफीक टीम आयली आनी तांच्यांनी एविडन्स गोळा केल्ले आसा. आनी आतां आमी बॉडी प्रिजर्वेशनाक धाडिल्ली आसा. फाल्यां सकाळीं पोस्टमॉर्टम जातलो.